कितें सांगू शकता? खूब वर्साचे डिमांड आसलो आनी खरेंच बरें दिसता की आमदारान आपल्या प्रयत्नान तशेंच कदंबाचे जे MD आहात पळय ते आमच्या केरी गांवचेच असल्या कारणान हे मातशे फास्ट हितून हे जाले। तेंचे स्टाफ तशेंच हांव ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तशेंच चेअरमॅन आनी ऑनरेबल CM यांचे हांव आभार मानता। आनी ही जी गाडी बस स्टार्ट जाता पळय हेची पुरेपूर लोकांक फायदो जातलो, कित्याक हेचे पयलीं हांगासर सेंट एंथनी म्हणून बस चालू आसली ती बस खूब वर्सां आतां बंद आसली आनी ते बसीन मोस्टली जे पेडण्या जे कामाक वयतात पळय ते 8 दिसांक ती हांगासून बस सुट्टाली ती कामाक वयताले ते बसी त्या भुरग्यांचे जे स्टाफाचे पळय सॉलिड प्रॉब्लेम जाताले ते ह्या बस घातल्या कारणान तेंचे एक सॉल्व जातले। त्याच प्रमाणे आमदारान आनी एक अश्युरन्स दिला की ही बस 6:30 सुट्टली, 6:30 अजून भुरग्यांक जे कॉलेजी वयतात पळय तांकां ही टोटली बेनिफीट जातले। सो आमदाराचे हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं। नाजाल्यार इवन प्रायव्हेट बसी आता जे म्हजी बसीन जे एनरोल जावपाक लागला तांच्या बसींनी ते तुमकां अलाव जाता। सो तो एक डिस्काउंट बरें आसा आनी कितें आता चेंज आनी चिल्लरा खातीर खूब सारो प्रॉब्लेम जाता। सो ती कटकट ना, जस्ट कंडक्टर कडेन टॅप करून तुमी ते यूज करपाक शकता। आनी दुसरें कितें हांव एक रिक्वेस्ट करता, जर ही बस तुमच्या गांवांत जशी बाकीच्या गांवांत आनी हेर गाडयो आहा तशें रावंक जाय जाल्यार तुमी सगळ्यांनी बसींतली तिकीट मागून घेवपाक जाय पॅसेंजरा कडल्यान। जशी कंडक्टराची जबाबदारी तशी तुमची जबाबदारी। सो बस आमी कितें जाता आमी रुटाचो अर्निंग पळयता, कितें फ्लो आहा तो पळयता, रातची आनी सकाळची इकॉनॉमिकल आमी चलयतात, त्या बद्दल आमचें कांय दुमत ना। पूण तुम्ही म्हणून जबाबदारीन एक रिस्पॉन्सिबिलिटीन सगळ्यांनी हे करतले अशें मागता। आता कोविडान तेंची दोगांची परिस्थिती अशी गाडये तो धंदो चलोवपाक खूब डिफिकल्ट जाले। सो आनी लोकांनी आता लोक दुसऱ्या धंद्या कडेन गेल्ले आसात, हो धंदो सोडून त्या धंद्याक यूज जाल्ले। परत लेडीज आनी लेबर म्हणटा तशें ते लोक सुद्दां आता आपापले गाडयो घेवन कोविडान संवय जाल्या कारणान जे रेग्युलर जे स्टुडंट्स जे वयतात जावं कॉलेजीक आमच्या पेडणे वळपे कॉलेज जावं हरमल पंचकृषी मागीर हेर कोरगांवची बी कॉलेज आसा थंय वयपाक प्रॉब्लेम जावपाक लागलो। म्हणून हांगासल्या ग्रामस्थांनी रिक्वेस्ट केली आमकां एक बस दिवपाची म्हणून सकाळी 6:30 अशी सुमार। सो ती तेंचे जे मागणीक मान दिवन आनी आमचे ADT साहेबांचे रिक्वेस्ट आनी तांच्यांनी सुद्दां MLA सरान तांकां परमीट दिल्या प्रमाणे आमी आयज जी उद्घाटन सोहळो अरेंज केला।